बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समया जनपिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची एकवट तुमचे सवे असो. हांव पापी सोर पदेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यात. हो म्हजो अपराध. ह्या कसो कठ्यान सदां सांगपाक मरी सगळ्या देवता आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पात्रां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. Thank you.
महिमा। प्रार्थना करूया। तुझ्या चाकरान पाव, तुका उलो मातेल्यान सदां दुलो बाईन वागय। तुवें आमकां घडलें आनी तूंच आमकां सांबाळताय। जें तूं बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूं सांबाळ। हो उपकार आमकां कर म्हण आमी मागता। आमच्या समया तुज्या पदा वरवीं गरजी येताय आनी रागोर चलयताय। सासनाच्या सासना आणि लोकांसभा बसलो
सुरेश और तुमचे सवे आसूं। जुआ प्रमाणे येशु ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान। वाचपाचा सारांश। स्वर्गार थावन जन्मलो जिवो उंडो हांव। हांव स्वर्गार थावन जन्मलो उंडो जशें जेजून म्हणले देखून दुदयो लोक ताचेर गुणगुणूंक लागले ही म्हणूंक लागली दुदेचो पूत जेजू तो होच न्हय ताची आवय बापाय आमी वळखणां कितें हांव सर्गांत हांव देंवलो अशें ताच्यान कशें म्हणूंक जाय जेजू तांकां जाप दिवन म्हळें तुमचेच मदें फुतफुतू नाका म्हाका धाडला त्या म्हाज्या बापान कोणाक म्हाजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हाजेशी येवंक जायना आनी म्हजेशी येतल्या मनशाक हांव निमाण्या दिसा नव्यान जिवंत करतलो ही सगळी देवान शिकयल्ली मनशां जातली अशें प्रवाद्यांच्या बरोवपांनी आमकां मेळटा जी कोण बापाचे आयकता आनी शिकतात ती सगळी मजेशी येतात कोणे बापाक देखला म्हण न्हय पण जो देवो थावन आयला ताणें मात बापायक देखला हांव तुमकां सत सांगतां जो कोण विश्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा हांव जिविताचो हुंडो तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना खेलो आनी ती मरून गेली पूण हो आसा स्वर्गांत थावन देंवलेलो हुंडो कोणूय तो खायत जाल्यार मरचो ना हांव सर्गांत थावन देंवलेलो जिवो हुंडो हो हुंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव हुंडो दितलो तो म्हाजेच मास तेन्ना दुदेवा मदें वाद विवाद जालो ती एकमेकाक म्हणूंक लागली आरे हो आनीक आमकां आपलें मास खावन कसो दितलो रे येशू ख्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें हांव जिविताचो हुंडो स्वर्गांत हांव देंवन आयल्लो अशें जेजून म्हणलें आयच्या लोकांक आनी हें आमी फुडें पळोवया जेजू कसो स्वर्गांत हांव देंवन आयलो आनी जिविताचो हुंडो तो नव्या करारांत जेजू आमकां प्रवाद्या विशीं सांगता सगळ्यांक व्हड प्रवादी जेजून आमकां दाखोवन दिलो म्हण जुआंव पावतीस पूण जुन्या करारांत प्रवादी इलायजाक सगळ्यांक व्हड प्रवादी म्हण ते यहुदी मानताले कारण एलिजान व्हड वाजेपां आनी विज्ञतां अतर्यां केल्लीं ताणें तें आयकलें आनी तीं अतर्यां अशीं उदाहरण एलिजार पयले सिरिया प्रांताच्या मुखेली फौजी
तो कोडी आसलो ताका त्या त्या सिरियाच्या राजान एलिजा कडेन धाडलो आनी एलिजान ताका सांगलें वच जॉर्डन नदीन न्हा तीन पावटी आनी तूं कोड मुक्त जातले तुजो कुस्तो रोग वयतलो आनी तो त्या जॉर्डन नदीन तीन पावटी न्हांवन भायर सरता आनी कुस्त्या रोगांतलो निगूत मुक्त जाता. हें तेणें केल्लें हें व्हड अचर्य. दुसरें जराफात म्हणटा त्या गांवांत भूक पडलेली आनी त्या गांवांत एलिजा वयता आनी थंय ताका एक अस्तरी आनी तिचो ल्हान भुरगो मेळटात. ती भुकेन तडपताली आनी तो वचून तिका सांगता म्हाका ते प्रवाद्याक एक भाकर करून दी आनी ती ताका म्हणटा पळय म्हाज्या आयदनांत मूठभर पीठ आसा आनी बाटलेन इल्लेशें तेल आनी हांव ह्या तेलाची ह्या पिठाची एक भाकर ते तेल घालून करता म्हाज्या पुताक आनी म्हाका आनी मागीर आमी मारता. पूण इलायजा तिका म्हणटा आदी तूं म्हाका एक भाकर करून हाड आनी मागीर तूं भाकर भाग आनी तुज्या पुताक दी आनी तूं खा. आनी अजाप हें ताणें अशें केल्लें की ताणें ती भाकर खाल्ली आनी त्या उपरांत जेन्ना ती अस्तरी तें पीठ पळोवन गेली आनी ते बाटलेंतलें तेल ते बाटले आयदनांतलें पीठ आनी तेल सरोन सरोनाक अशे पद्दतीने जालें कायम स्वरुपी ते थंय रावलें आनी तांकां ते भूक मारून तांकां मदत जाली. आयच्या वाचपान आमी पळयता पयले राजे पयलें पुस्तक 19:4-8 होच एलिजा प्रवादी व्हड प्रवादी व्हड वचपां विकपिता करणारा आज एका निराशपणांत आनी खातून गेलेल्या अवस्थेन आमकां मेळटा. कित्याक राणी जेजेबेल ताचो पाटलाग करी ताका जिवेश मारूंक सोदी आनी तिका भिवन आपलो जीव वाचोवन तो थंय थावन पळून भायस पळून येता गांव घर सोडून अरण्यांत वचूंक लागता आनी चलता चलता तो थकता आनी एका झाडा खाली वचून बसता आनी देवाक म्हणटा म्हाज्यान आनीक सहन करूंक जायना आतां म्हाका मरून दी. पूण देव आपल्या प्रवाद्याक सांगिना. देव ताका सदांच थावन हुंडो आनी उदक धाडटा आनी तो हुंडो तो खाता आनी त्या हुंड्याचे घटायेन तो देवाच्या उंच दोंगरार खरें म्हणटा थंय वेता आनी ताका थंय देव दर्शन घडता आनी त्या उपरांत तो आपल्या काम कार्याक फुडें वेता. आतां नव्या करारांत आमी पळयता जेजू स्वता जाता तो सर्गींचो हुंडो आनी तो सर्गींचो हुंडो जावन तो आमकां तो आपणाकूच आमकां दिता म्हणून आमची आमची भूक मारूं पोटाची भूक मारूंकच न्हू तो हुंडो खावन आमी शासनाच्या जिविताचे योग्य जावं. आनी हें सांगूंक जेजू महावाक्य वापरता तीन महावाक्य अशी वापरता स्वता उद्देशून आनी तो म्हणटा पयलो हांव स्वर्गांत हांव देवल्लो हुंडो एक महावाक्य. दुसरें
जो कोण हो उंडो खाता ताका केदीच भूक लागची ना। तिसरे महावाक्य, मजे मांस खरें खाऊन आनी मजे रगत खरें पियोन। ही ताची महावाक्य आयकून लोक संतापले, लोकान विरोध केलो आनी आक्षेप घेवन ती म्हणूंक लागली तेजे आवय बापाय आमी वळखना, ती सगळीं हांगा आमचे मदें ना। मागीर ताच्यान कशें कितें म्हणूंक जाय, हांव सर्गांत सावन देंवलो उरलो आनी अशें म्हणून ते गुणगुणूंक लागले, ताका नाकारूंक लागले, ताची टिका करूंक लागले। पूण जेजू हें सगळें जाणा जावन हें ताणें पळोवन तांकां शांतीन समाधानान तरी अधिकारांनी ताणें म्हणलें, तुमचे गुणगुणणें टिक्की टिका करणें बंद करात आनी हांव सांगता तें आयकात। कोणाच्यानूच म्हजी सोशी येवंक जायना, जरी म्हज्या बापान ताका म्हजे सोशी ओडून हाडल्या शिवाय बापाची गरज, बाप आमकां ओडून हाडटा पुता शी। देव बाप आमकां आपयता आपल्या पुताच्या बलिदानान वांटो घेवन, ताचें मांस आनी रगत शेवून ह्या उंड्यान आमकां मेळटा। न्हंयच कुडीची घटाय पण आमकां मेळटा बळ आनी सासणाचें जिवीत जोडून बळ, आनी आमी हें सासणाचें जिवीत जोडूं आनी सगळींच्या राजान सही सलामत पावूंक आमकां हेंच बळ, बुंड्याचें बळ आमकां मेळटा। संस्कार जाल्लो हुंडो दुसऱ्या वाचपाक पावलो एफेसकारांक बरोवन सांगता, हो संस्कार जाल्लो हुंडो जेन्ना आमी खाता तेन्ना आमचे मदें आसलेले सगळे खटेपण आमी पयस करूंक जाय, आनी ह्या उंड्या द्वारे ह्या उंड्याचे घटायेन आमच्या जिवितांत बदलप जावंक जाय। आनी सगळे वायटपण जशे राग, क्रोध, द्वेष, निश्ठा आनी दुसऱ्यांक तलाक लावणे, दुसऱ्यांचे वायट उलोवणे, हें सगळें आमी सोडून दिवंक जाय आनी खऱ्या मार्गाक आमी लागूंक जाय, सैदींच्या मार्गाक। तेंच आमचें ठिकाण आनी सैदींच्या राज तेंच आमचें मुखार। सगळ्यांक आमी भावार्थाची उच्चारणी करुया। सत मानता देवा, सत करुयेदा बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचनारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुता आमच्या सोमया, तो पवित्र आत्म्यान घर सांबाळलो, आमच्या मरी खावन जल्मलो, तो स्किला ताका कमी कस सोसले, ताका पुरसाद जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्या तो जिवन थालो, सरकार चडलो, स्वर्ग पदवीदारा देवा बाबाच्या उग्याक बसला, थंय थांब दिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुली करून येतलो। सत मानता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभी भक्तांचे एकता, भक्तांचे भक्षणे, कुडीचें जिवन पण स्वास्थ्यांचें जिवीत आमें। आमची मागणी देवा मुखार घालुया, देवाचो आशिर्वाद घेवया। आपलं
आमची मागणी आमी तुज्या पांया मुखार दवरल्यात, आमच्या मागण्यांक कान दी, आनी हो संस्कारलेलो हुंडो सोर्गींचो हुंडो आमकां सदां दी. ह्या हुंड्या द्वारे आमकां शासनाचें जिवीत मेळूं तामी मागता तुज्या पुत्रा जेजूचें नांवी. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. सुरेश्वरा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बली द्वारे आमी तुका सदां वापरलें बलिदान जावंक निर्मी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सुरेश्वर तुमचे सव्यासो आमची काळजां उबारया. सुरेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सुरेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सरकारी आनी सरकारी जेजू क्रिस्त आमच्या समया द्वारे आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सगळें आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हय तुजो मोग आमी भोगता बगर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्रात्म्या द्वारे जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलो ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला देखून सासणांक आमकां मेळटलो तो पासकांचो गूट भोगूंक आमी भरवशान रावता. त्या पासत आतां जेजूता बराबर तुजे अजापांचे पदवेची दिनवासी कालजान आमी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर.
तुझ्या पवित्रातल्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समाजाचे क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले खुशयेन कश्ट मरण सोसूंक तेच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेज परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरागाचें हें रोगत. पातकान तें भक्षण मेळच्यार तुमचें पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवन केलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. आमच्या बावार्थाचो गूट प्रगट करूया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सोडवणीची काल तुका समर्पित. तुजे मुखार घेवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वी ते विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, ऑलवीन आमच्या गोणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिके वर्गा बराबर तुजे पवित्र सभेक प्रिती मगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे प्रज्वलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान झुजे तिचो पती, भाग्यवान धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी. त्याच जेजू वरवी त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ठाय. पवित्रात्म्याचे एकपणांत सर पजेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून आमच्या सगंडारान मागणें करून शिकयलें सगळें आमी हात बारून म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यान बक्षिसां तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां तांगीन पडूं दिवं नाका, पण वायटांची आमकां निवार. सोबेश्वरा, सर वायटांची आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी भरवशान अंतरेतां. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोमय जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. दोगी येताय आनी राजवड चलयताय सासणाच्या सासणान. तुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळें आसूं.
एकमेकांक शांति दिया जेजू देवाची शैली संसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सोबा दी प्रार्थन करूया। देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सर्गींच्या देण्या द्वारे तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरलें। सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। Dear Lord,
foi me sorrindo, por me saudar, me cantar, na minha hora de relação. E de dançando, de dose, por ti que sai, por ela lá, de mal, de mal. E a nossa missão de cuidar, a mim, por ele, por ele, a gente se mandou tudo, tudo aí, para a sorrida, para o clorá, para a poeta, para a poeta, para a मशीन मांडा आता हि मांडा रोटेशन पद्धति रोटेशन मिले आईस क्रीम चो मांडा आना दोन मांडा वराड एक आईस क्रीम सर्वान शेर फुड़े आयतारा दीस वराडवार आठ वर्ष मिसाल आसती आयतारा दीस समझले तीन दीस सर्वान दीस एक दीस स वर्सा आयतारा दीस आठ वर्ष पॅरिशाचे वीस आणि नऊ वाजता आणि एक वीस आमचे पाच वाडे आहात आम्ही दोन दोन आणि एक असे तीन विभाग सगळ्यात आई तिची दिसा काय मी सोडली पुढल्या एकदा दिस किती असेल दिसा क्लिअर त्याच्या पुढल्या एकदा दिस तुम्ही आठा नेली किती असेल ना नऊ वाजता आणि त्याच्या पुढल्या एकदा सर्वाला करतो सोळा वाजता समजले कन्फ्युजन आलं तुम्ही आज आहे पुढल्या एकदा आठ वाजता त्याच्या पुढल्या नऊ वाजता त्याच्या पुढल्या एकदा भरपूर सत्तावीस सोमवार वीस सोमवार ठीक ओके खुलचं वॉर्ड एकदा बघितले तुम्हाला सांगा बघा तुम्हाला रोटेशन सांगा कसे तुम्ही तुमचं वॉर्ड करणार ओके कन्फ्युजन असतात तीस वर्षांना तीस सात सुरू केल्या मुलगीच आहे ती ना दोतोरीची आम्ही दोतोरी सुरू करतो सगळ्यांची नाही बाबांची कोमच्या वेळा आणि क्रिस मागे तांचीच कोमच्या आणि क्रिस त्याच्या दुनियेचा कोमच्या जाऊन त्याला त्यांची दोतोर बेदोरी सिस्टर मारिया आणि दोतोर तर ते नऊ वाजल्यापासून दहा वाजासून सोमवारा दिसा आयतार दिसा आता नऊ वाजता मी सांग सोमवारा दिसा नऊ वाजल्यापासून दहा वाजापर्यंत कोणाची होतं ओमजनाच्या मुलग्याची ऐका आणि दहा वाजल्यापासून अकरा वाजापर्यंत क्रिसमाच्या मुलग्यांची होतं असते आणि ही होतं घेतली सिस्टर लिली तुम्ही वाचा त्या सिस्टर एक तुमची मुलगी पण कोणत्या घेऊनची हा तर सिस्टर मारिया ना कोण क्रिसमा घेऊनची सिस्टर लिली ती काम फाले मॅडम सांगतात पण
जे बदल आसले टॉयलेटाचे पाईप आसले ते उक्ते झाले आणि हाडीचे उदक घरांनी आयले. ताका लागून तांची बेडशीट आणि मॅट्रेस ही पिड्यार झाली. घरांत वस्तू पिड्यार जाल्यो तांच्यान यूज करूंक जायना आनी जायत्या लोकांनी जायत्यो वस्तू हाडून बारिशान दिल्यात ना दिवचे कसो. तुमकां सगळें निर्मास तुमी सगळ हातांत मदत करता देखून मंगळारा दीस बारिश कावंसीलचे मेंबर म्हणजे पॉयंट हे वस्तू घेवन आमी सावंतवाडी एक सुरीत वेलकम आनी हे इसरल्या पॅरिश मिनिस्टराक दिताले. ह्यो वस्तू घेवन ती आमी जमा केल्यात. सगळ्यो फाल्यांच्या मंगळार दिसा तिच्या पॅरिश मिनिस्टरांतल्यान ते डिस्ट्रीब्यूट करतले. ओके सो तुमकां बी बरें करतले कोण तुमी म्हज्या उलयता चिकोन रिडींग करता वाचपा वाचता तांची प्रॅक्टीस आसतली. कित्याक आमी देवाचें उतर फकत मातशी ना पूण परगट करता आनी आयज रिडींग बरे भाशेन केलें सगळ्यांनी ही प्रॅक्टीसी लागली. उगडास जाल्यार जी कोण रिडींग करतात ती फ्रायडे दिसा प्रॅक्टीसी येतली. प्रॅक्टीस केल्या उपरांत मातशें बरें दिसता उतर सगळ्यांक पावता. आमी आमचेच पासून वाचची ना आमी हे उदक परगडटा दुसऱ्यांक आयकूंक. तर आतां उदकांत करून जी रिडींग करता तांच्यांनी फ्रायडे दिसा 5 वाजता 5:30 वाजता आनी 6 वाजता ह्या 3 टायमाचेर येवचें. तुमचे सर्वांचे जर मीस आहात तुम्ही 5 वाजता येवचे. तुमचे 8 मीस आहात तेव्हा तुम्ही 5:30 वाजता येवचे आणि तुमचे 9 मीस आहात तेव्हा तुम्ही 6 वाजता रेडी एक प्रॅक्टीस येवचे. फ्रायडे जिवन वाचपाक उरता. काजार काम सोदतात तांची वस्त तुज्या जी भुरगीं काजार काम सोदतात तांणी 6 महिने आधी येवन एक गजेर पळोवंक जाय. काजारांच्या आमी थोडे लोक कितें करतात डेट फिक्स करतात सगळे फिक्स करतात आनी मागीर ती गजेर सांगतात. फादर आमकां ही तारीख दी आनी ही तारीख दिवंक जायना ना आमचें थारलें सगळें बँक थारलें आनी तुम्ही बरोवचे आमी पातळी सांगूंक जाय. आमी पळोवंक जाय एक गजेर दुसरो कितें प्रोग्रॅम आहा विशय वर्सा कितें प्रोग्रॅम आहा. ओके आनी मागीर सगळीं बरोवंक जाय जेन्ना 6 महिने आनी आदाराची येवन तुमी सांगूंक जाय. ताची दोतोर पाण आसूंक जाय मॅरेज प्रिपरेशन कोर्स करूंक जाय आनी मागीर चिटी वाचूंक जाय. इतली प्रोसिजर आमी चिटी वाचता आनी मागीर काजार आसता तुमची पण काजार जावन चिंतात पावडेतात सोदतात काही लोक म्हाका सांगूंक जाय. दुसरी गोश्ट हांवें पळयल्या जायत्या जाणांचे बाकी म्हाजे सर्टिफिकेट आहा ग्रेस्माचे सर्टिफिकेट आहा तातूंत थोडी मिस्टेकी आहा नांवांच्यो मिस्टेकी आहा. कोणाचें नांव एलेक्स ताचें बरयलां नांव आलेस म्हणून. ओके कोणाचें नांव फेलिक्स ताका बरयलां फिलिसो म्हणून हें चुकल्या मिस्टेक जाल्ली आहा. सर्टिफिकेटांनी आनी तुमच्या आधार कार्डान दुसरी ओके आनी दुसरी जातात कित्याक बांदिवाच्या टायमार आमी जास्त लक्ष दिना पयल्यान आमी शाळेंत नांव लागून जास्त लक्ष दिना आनी ही मिस्टेकी फुडाराक प्रॉब्लेम करता. बरयना ती मिस्टेकी करेक्ट करप आनी ह्यो मिस्टेक्स ज्यो चुकी ज्यो जाल्ल्यो आहात रेकॉर्डान त्यो करेक्ट करूच्या साठी आमकां लागता हिशोबाची परमिशन. म्हज्यान करूंक जायना तेणे फाटल्या पातळी बरयल्लें आहा न्हू. सो हिशोबाची परमिशन लागता आनी ती प्रोसिजर आहा. तुमकां गॅजेट करूंक जाय हें हाडूंक जाय हिशोबाक लेटर करूंक जाय हिशोब म्हाका परमिशन दिता आनी मागीर हांव करेशी करता. तर हांव चिंत्ता सद्या जी कोण 15 ते 25 वयोगटांतली भुरगीं आहा तांच्या आवय बापायनी तांचे बांदकामाचे सर्टिफिकेट पळोवचे. ओ 22 वर्साची भुरगीं कडेन तांची काजरां आसतली आनी तेन्ना तुमकां थोडोसो प्रॉब्लम जाता सर्टिफिकेटाक. सो तुमी तुमची जी सर्टिफिकेट्स आनी प्रॅक्टीस जर ती येवन काडिता पळयात लक्ष दियात खंय चुकलां कोणाची बद्दल चुकल्या कोणाचें नांव चुकलां कोणाचें बदलीचें नांव चुकलां आनी मागीर आमी विशोदान बरोवया तुमकां हांव हॅल्प करतलो जी कितें नांवां आहात ती सारकी करूं. तर तुमचो सहकार्य घ्या येवन मातशें पळया.
फुडल्या आयतारा दीस मीस जाल्या उपरांत गांवाचें मीस जाल्या उपरांत 10 वाजता सिस्टरी दत्तक घेतली. पूण हांव युथांक काम मेळूंक सोदतां. युथ जायते युथ आयिल्ले मेळप म्हाका जायते लोक आयिल्ले म्हाजे बरे करून मिसांत हांव बरें वेलकम केलें तुमी म्हाका म्हणून जगमेंट मेंबर आनी आनी वाजता. पूण हांव युथांक मेळूंक सोदतां की युथ ग्रूप आनी तांचेरूय लक्ष दिवंक जाय. जाल्यार 10 वाजता हांव युथांक काम मेळटलो फकत इंट्रोडक्शन करूं मागचें. ओके, तुमच्या घरान जी कोण यूथ आसा 10 वाजता उपकार धाडात. यूथ म्हणजे ते 15 ते 25 वयोगटांतली भुरगीं वो 10वी 10वीच्या फुडली भुरगीं ताका आमी यूथ म्हणटा. 10वी जाल्ली वो 10वी शिकता ताचे मातशे येवचे आनी आमची मिटींग आसतली. फुडल्या एका दीस पासून 16 दीस 11 दीस 2 दिसां 16 दीस 1 दीस आसा. तुका सगळें देव बरें करून सर तुमचें सगळें आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. अजून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.